मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आयज मेजर ध्यानचंद जी हांची जयंती आसा आनी आमचो देश तांच्या यादींत हाका राष्ट्रीय खेल दिवस म्हूण मनयता. हांव विचार करतालों की घडये ह्या खिणाक मेजर ध्यानचंद हांची आत्मा जंय खंय आसतली, खूब प्रसन्नता अणभवता आसतली, कारण संवसारांत भारताच्या हॉकीचो ढोल वाजोवपाचें काम ध्यानचंदजी हांच्या हॉकीन केल्लें आनी 4 दशकां उपरांत लागीं 41 वर्सां उपरांत भारताच्या तरणाट्यांनी, चले आनी चलयांनी हॉकींत परतून एक फावट जिवंतपणां हाडला. हेर कितलीं पदकां मेळूं, मात जो मेरेन हॉकींत पदक मेळना तो मेरेन भारताच्या नागरिकाक जैताची खोस जायना. आनी हे खेपे ऑलिंपिकांत हॉकींत पदक मेळ्ळें 4 दशकां उपरांत मेळ्ळें. तुमी चिंतूंक शकतात, मेजर ध्यानचंदजी हांच्या काळजाक, तांच्या आत्म्याक ते जंय आसात थंय कितली खोशी जाली आसतली. आनी ध्यानचंदजी हांची पुराय जीण खेळाक समर्पीत आशिल्ली. आनी हेच खातीर आयज जेन्ना आमकां देशांतल्या तरणाट्या चले चलयां मदीं खेळा विशीं जें आकर्शण दिश्टी पडटा, आवय बापायक लेगीत भुरगीं जर खेळांत मुखार वतात जाल्यार खोशी जाता. हांव मानतां की मेजर ध्यानचंदजी हांकां खूब व्हड श्रद्धांजली आसा. इश्टानो, जेन्ना खेळाची गजाल जाता तेन्ना स्वाभावीकपणान आमच्या नदरे मुखार पुराय तरणाटी पिळगी येता. आनी जेन्ना तरणाट्या पिळगे कडेन आमी पळयतात, कितलो व्हड बदल दिश्टी पडटा. तरणाट्यांचें मन बदल्लां आनी आयच्या तरणाट्यांचें मन पोन्न्या पद्दती सावन कितें तरी नवें करूंक सोदता, वेगळें करूंक सोदता. आयचें तरणाटें मन तयार रस्त्याचेर चलपाक सोदिना, ताका नवे रस्ते तयार करचेशें दिसता. अननोन सुवातेचेर पावल मारचेशें दिसता. मोख लेगीत नवी, रस्ते लेगीत नवे आनी इत्सा लेगीत नवी. आनी एकदां मनांत एखादी गजाल निश्चित केली न्हय की तरणाटो जीव ओतून कामाक लागता, दीस रात मेहनत करता. आमी पळयता, हालींच भारतान आपल्या स्पेस सॅक्टराक ओपन केलें आनी पळयता पळयता तरणाट्या पिळगेन संद घेतली आनी ताचो लाव घेवपा खातीर कॉलेजांचे स्टुडंट्स, युनिवर्सिटी, प्रायवेट सॅक्टरांत काम करपी तरणाटे नेटान मुखार आयले. आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा की येता त्या दिसांत व्हड संख्या अशा सॅटेलायट्सची आसतली जे आमच्या तरणाट्यांनी, आमच्या विद्यार्थ्यांनी, आमच्या कॉलेजांनी, आमच्या युनिवर्सिटींनी, लॅबांत काम करपी स्टुडंट्सनी काम केल्लें आसतलें. अशीच तरेन आयज जंय पळयतात, खंयच्याय परिवारांत वचात, कितलोय संपन्न परिवार आसूं, शिकिल्लो परिवार आसूं, मात परिवारांतल्या तरणाट्या कडेन उलयल्यार तो सांगता की आपल्या पारिवारीक ज्या परंपरा सावन वेगळें कितें तरी आपूण स्टार्टअप करतलो, स्टार्टअप्सांत वतलो, म्हळ्यार रिस्क घेवपा खातीर ताचें मन उसळटा. आयज ल्हान ल्हान शारांनी लेगीत स्टार्टअप कल्चरचो विस्तार जायत आसा आनी तातूंत उज्वल फुडाराचे संकेत हांव पळयतां. हालींच आमच्या देशांत खेळण्यांची चर्चा जाताली. पळयता पळयता जेन्ना आमच्या तरणाट्यांच्या लक्षांत हो विशय आयलो, तेन्ना तांणी मनांत निश्चय केलो की संवसारांत भारताच्या खेळण्यांची वळख कशी निर्माण करची. आनी नवे नवे प्रयोग करतात आनी संवसारांत खेळण्यांचें व्हड मार्केट आसा. 6-7 लाख करोडचें मार्केट आसा. आयज भारताचो वांटो खूब उणो आसा, मात खेळणी कशी तयार करची, खेळण्यांची विविधता कशी आसची, खेळण्यां भितर टॅक्नॉलॉजी कितें आसची, चायल्ड सायकॉलॉजी प्रमाण खेळणी कशी आसची, आयज आमच्या देशाचो तरणाटो ते वटेन लक्ष केंद्रीत करता, कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक सोदता. इश्टानो, आनीक एक गजाल जी मनाक खोशयेन भरून उडयता आनी विश्वास आनीक घटमूट करता. आनी तें कितें आसा, केन्ना तुमी मार्क केलां?
सादारणपणान आमचे कडेन स्वभाव आशिल्लो की आसूं चलता न्हय, मात हांव पळयता की म्हज्या देशाचे तरणाटे मन आतां सर्वश्रेष्ठ वटेन स्वताक केंद्रीत करता, सर्वोत्तम करपाक सोदता, सर्वोत्तम पद्दतीन करपाक सोदता. ही लेगीत देशाची शक्त म्हण मुखार येतली. इश्टानो, हे खेपे ऑलिंपिकान खूब व्हड प्रभाव निर्माण केला. ऑलिंपिकचे खेळ पुराय जाले, आतां पॅरालिंपिक्स चलता. देशाक आमच्या ह्या खेळ मळार जें कितें जालें, घडये संवसाराच्या तुळेन उणें आसत, मात विश्वास भरपा खातीर खूब कितें जालें. आयज तरणाटो स्पोर्ट्स कडेन पळयता इतलेंच न्हय, जाल्यार तो ताचे कडेन जोडिल्ल्या शक्यतांक कडेन लेगीत पळयता. ताच्या पुराय इकोसिस्टमाक खूब बारीकसाणेन पळयता, ताच्या सामर्थ्याक समजून घेता आनी खंयच्या ना खंयच्या रुपांत स्वताक जोडपाक लेगीत सोदता. आतां तो कन्व्हेन्शनल गजाली सावन मुखार वचून न्यू डिसिप्लिन्सांक आपणायता. आनी म्हज्या देशवासियांनो, जेन्ना इतलो मोमेंटम आयला, दरेका परिवारांत खेळाची चर्चा सुरू जाल्या. तुमीच सांगात म्हाका, ह्या मोमेंटमाक आतां उणें जावपाक दिवया, बंद जावपाक दिवया? ना. तुमी लेगीत म्हज्या भशेनूच विचार करता आसतले. आतां देशांत खेळ, स्पोर्ट्समन स्पिरीट आतां बंद जावपाक जायना. ह्या मोमेंटमाक पारिवारीक जिणेंत, सामाजीक जिणेंत, राष्ट्र जिणेंत स्थायी करचें आसा, उर्जेन भरचें आसा, सेगीत नव्या उर्जेन भरचें आसा. घर आसूं, भायर आसूं, गांव आसूं, शार आसूं, आमची खेळाची मैदानां भरिल्लीं आसपाक जाय. सगळे खेळचे. आनी तुमकां याद आसा न्हय, हांवें लाल किल्ल्यावेल्यान सांगिल्लें, सबका प्रयास. हय, सगल्यांचे यत्न. सगल्यांच्या यत्नां वरवींच भारत खेळांत ती उंचाय मेळोवपाक शकतलो, जाचो तो हकदार आसा. मेजर ध्यानचंदजी सारख्या लोकांनी जी वाट दाखयल्या, ताचेर मुखार सरप ही आमची जापसालकी आसा. वर्सां उपरांत देशांत असो कालखंड आयला की खेळा विशीं परिवार आसूं, समाज आसूं, राज्य आसूं, राष्ट्र आसूं, एका मनान सगळे लोक जोडल्यात. म्हज्या मोगाळ तरणाट्यांनो, ह्या संदीचो लाव घेवन वेगवेगळ्या प्रकारच्या स्पोर्ट्स भितर म्हारत मेळोवपाक जाय. गांवांगांवांनी खेळांच्यो सर्ती लेगीत चलपाक जाय. सर्तींतल्यानूच खेळांचो विस्तार जाता, खेळाची उदरगत जाता. खेळगडे लेगीत तातूंतल्यानूच मुखार येतात. येयात, आमी सगळे देशवासी ह्या मोमेंटमाक जितलो मुखार व्हरपाक शकतात, जितले योगदान दिवपाक शकतात, सबका प्रयास हो मंत्र साकार करून दाखोवया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फाल्यां जन्माष्टमीची व्हड परब आसा. जन्माष्टमीची ही परब म्हळ्यार भगवान श्री कृष्णाच्या जल्माची परब. आमी भगवानच्या सगळ्या स्वरुपांकडेन परिचीत आसात. नटखट कन्हैया सावन विराट रूप धारण करपी कृष्ण, शास्त्र सामर्थ्य सावन शस्त्र सामर्थ्य मेरेनचो कृष्ण, कला आसूं, सौंदर्य आसूं, माधुर्य आसूं, खंय खंय कृष्ण आसा. मात ह्यो गजाली हांव हे खातीर करतां की जन्माष्टमीच्या कांय दीस आदीं हांव अशा एका अणभवांतल्यान गेला की म्हज्या मनाक दिसता की ही गजाल तुमचे लागीं करची. तुमकां याद आसतली, ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक भगवान सोमनाथ मंदिर कडेन संबंदीत कामांचें लोकार्पण केलां. सोमनाथ मंदिर सावन 3-4 किलोमीटर अंतराचेर भालका तीर्थ आसा. हें भालका तीर्थ तें आसा जंय भगवान श्री कृष्णाचे धर्तरेवेले निमाणे खीण आशिल्ले. एके तरेन ह्या लोकांतल्या तांच्या लिलांचें समापन हांगाच जाल्लें. सोमनाथ ट्रस्ट वतीन त्या वाठारांत उदरगतीची जायतीं कामां चालू आसात. हांव भालका तीर्थ आनी थंय चालू आशिल्ल्या कामां विशीं विचार करतालो तेन्नाच म्हजी नदर एक सुंदर आर्ट बुकचेर पडली. हें पुस्तक म्हज्या घरा भायर कोण तरी म्हजे खातीर दवरून गेल्लो. हातूंत भगवान श्रीकृष्णाच्या जायत्या रुपांची जायतीं भव्य चित्रां आशिल्लीं, खूब सुंदर चित्रां आशिल्लीं
आनी खूब मिनींगफूल चित्रां आशिल्लीं. हांवें पुस्तकाची पानां परतुपाक सुरवात केली तेन्ना म्हजी उमळशीक आनीक वाडली. जेन्ना हांवें हें पुस्तक आनी तातूंतल्या सगळ्या चित्रांक पळयलें आनी ताचेर म्हजे खातीर जो संदेश बरयल्लो तो वाचले उपरांत म्हाका दिसलें की हांवें तांचे लागीं वचून तांकां मेळचें. जाणीं हें पुस्तक म्हज्या घरा भायर दवरिल्लें तांकां हांवें मेळपाकूच जाय. म्हज्या ऑफिसान तांचे कडेन संपर्क केलो. दुसरेच दिसा तांकां मेळपाक आपयलें आनी म्हजी उमळशीक इतली आशिल्ली आर्ट बूक पळोवन, श्री कृष्णाच्या वेगवेगळ्या रुपांक पळोवन. ह्याच उमळशिकेन म्हजी भेट जाली जदुरानी दासी हांचे कडेन. त्यो अमेरिकन आसात. जल्म अमेरिकेंत जाला. ल्हानाच्यो व्हड अमेरिकेंत जाल्यो. जदुरानी दासीजी इस्कॉन कडेन जोडिल्ल्यो आसात. हरे कृष्णा मुवमेंट कडेन जोडिल्ल्यो आसात आनी तांचें एक व्हड खाशेलपण म्हळ्यार भक्ती आर्ट्सांत त्यो कुशल आसात. तुमकां खबर आसतलें की आतां 2 दिसां उपरांत 1 सप्टेंबराक इस्कॉनचे संस्थापक श्रील प्रभुपाद स्वामीजी हांची 125वी जयंती आसा. जदुरानी दासीजी ह्याच संदर्भांत भारतांत आयिल्ल्यो. म्हजे मुखार व्हड प्रस्न आशिल्लो की जांचो जल्म अमेरिकेंत जाला, ज्यो भारतीय भावना सावन इतल्यो पयस आशिल्ल्यो, त्यो कशे तरेन भगवान श्री कृष्णाची इतली सुंदर चित्रां काडटात काय. म्हजी तांचे लागीं व्हड चर्चा जाल्ली. मात हांव तुमकां ताचो कांय अंश आयकुपाक सोदतां. Jadurani ji, Hare Krishna. I have read a little about bhakti art, but tell our listeners more about it. Your passion and interest towards it is great. So, Bhakti art, we have one article in the Bhakti Art Illuminations which explains how this art is not coming from the mind or imagination, but it's from the ancient Vedic scriptures like Brahma Samhita, Venum Karaini Patitam Skalitam Sikanda, from the Goswamis of Vrindavan, from Lord Brahma himself, Ishvara Paramakrishna Sachidananda Vigraha, how he carries the flute, how all of his senses can act for any other sense, and Srimad Bhagavatam, Varaha Bitang Natavaravapum Karnayo Karnikaram, everything. He wears a karnikar flower on his ear. He makes the impressions of his lotus feet all over the land of Vrindavan. The cowherd boys sing of his glories. His flute attracts the hearts and minds of all fortunate beings. So everything is from the ancient Vedic scriptures. And the power of the scriptures, which are coming from transcendental personalities, and the pure devotees who are bringing it, the art has their power, and that's why it's transformational. It's not my power at all. Jadurani ji, I have one different type of question for you. Since 1966, in a way, and from 1976 physically, you have been associated with India for long. Will you please tell me, what does India mean to you? Prime Minister Ji, India means everything to me. I was mentioning, I think, to the Honorable President a few days ago that India has come up so much in technical advancement and following the West very well with Twitter and Instagram and iPhones and big buildings and so much facility. But I know that that's not the real glory of India. What makes India glorious is the fact that Krishna himself, the Avatari, appeared here. And all the avatars appeared here. Lord Shiva appeared here. Lord Ram appeared here. All the holy rivers are here. All the holy places of Vaishnava culture are here. And so India, especially Vrindavan, is the most important place in the universe. Vrindavan is the source of all the Vaikuntha planets, the source of Dwarka, the source of the whole material creation. So I love India. Thank you, Jadurani ji. Hare Krishna. इश्टानो,
संवसारांतले लोक जेन्ना आयज भारतीय अध्यात्म आनी दर्शन ह्या संदर्भांत इतलो विचार करतात तेन्ना आमची लेगीत जापसालकी आसा की आमी आमच्या ह्या म्हान परंपरांक मुखार घेवन वचचें. जें कालबाह्य आसा तें सोडपाचेंच आसा, मात जें कालातीत आसा ताका मुखार लेगीत घेवन वचचें आसा. आमी आमच्यो परबो मनोवया, ताच्या वैज्ञानिकतेक समजुया, ताचे फाटलो अर्थ समजून घेवया. इतलेंच न्हय जाल्यार दरेका परबेंत कसलो ना कसलो संदेश आसता. आमकां तो लेगीत समजून घेवचो आसा, जगचो आसा आनी फुडारांतल्या पिळग्यां खातीर दायज रुपांत ताका मुखार लेगीत व्हरचें आसा. हांव परतून एक फावट सगळ्या देशवासियांक जन्माष्टमीच्यो खूब खूब परबी भेटयतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्या कोरोना काळांत नितळसाणी विशीं हांवें जितली चर्चा करपाक जाय आशिल्ली तातूंत घडये कांय उणाव उरला. म्हाका दिसता की नितळसाण अभियान आमी मात्तूय उणें जावपाक दिवपाक जायना. राष्ट्र निर्माण खातीर सगळ्यांचे यत्न कशे तरेन सगळ्यांची उदरगत करतात हाच्यो देखी आमकां उर्बा दितात. आनीक कितें तरी करपा खातीर एक नवी उर्जा भरतात, नवो विश्वास भरतात, आमच्या संकल्पांत जितेपण हाडटात. आमी बेस बरे तरेन जाणात की जेन्ना स्वच्छ भारत अभियानची गजाल जाता तेन्ना इंदोरचें नांव येताच. कारण इंदोरान स्वच्छतेच्या संदर्भांत स्वताची एक वेगळी वळख तयार केल्या आनी इंदोरचे नागरीक हे खातीर तोखणायेक पात्र आसात. आमचें हें इंदोर कितल्याशाच वर्सां सावन स्वच्छ भारत रँकिंगांत पयल्या सुवातेर आसा. आतां इंदोरचे लोक स्वच्छ भारतच्या ह्या रँकिंगचेर खोशी जावन रावपाक सोदिनात. ते मुखार वचपाक सोदतात, कितें तरी नवें करपाक सोदतात. आनी तांणी मनांत निश्चय केला, वॉटर प्लस सिटी तशीच राखून दवरपा खातीर ते पुराय जीव ओतून काम करतात. वॉटर प्लस सिटी म्हळ्यार अशें शार जंय खंयच्याय ट्रिटमेंट बगर खंयचेच सिवेज खंयच्याच भौशीक उदका स्रोतांत सोडिनात. हांगाच्या नागरिकांनी स्वता मुखार येवन आपल्या नाल्यांक सिवर लायनी कडेन जोडलां. स्वच्छता अभियान लेगीत चलयलें आनी हाका लागून सरस्वती आनी कान्ह न्हंयांनी वचपी म्हेळें उदक लेगीत व्हडा प्रमाणांत उणें जालां आनी सुदारणा दिश्टी पडटा. आयज जेन्ना आमचो देश स्वतंत्रतायेचो अमृत महोत्सव मनयता तेन्ना आमी हें मतींत दवरपाक जाय की स्वच्छ भारत अभियानच्या संकल्पाक आमी केन्नाच उणो जावपाक दिवंक जायना. आमच्या देशांत जितली चड वॉटर प्लस सिटी आसतली तितलीच स्वच्छता लेगीत वाडटली. आमच्यो न्हंयो नितळ जातल्यो आनी उदक वाटावपाची एक मानवीय जापसालकी निभावपाचे संस्कार लेगीत जातले. इश्टानो, म्हजे मुखार एक देख बिहारच्या मधुबनी सावन आयल्या. मधुबनींत डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शेती विश्वविद्यालय आनी थंयच्या स्थानीक शेती विज्ञान केंद्रान मेळून एक बरो यत्न केला. हाचो लाव जायत्या शेतकारांक तर जाताच, हाचे वरवीं स्वच्छ भारत अभियानाक लेगीत नवी शक्त मेळटा. विश्वविद्यालयाच्या ह्या यत्नाचें नांव आसा सुखेत मॉडल. सुखेत मॉडलचो उद्देश आसा गांवांतलें प्रदूशण उणें करप. ह्या मॉडेल वरवीं गांवांतल्या शेतकारां कडल्यान शेण आनी शेतांतल्यान घरांतल्यान हेर कोयर एकठांय करतात आनी ताचे बदला लोकांक रांदपा गॅस सिलिंडर खातीर पयशे दितात. जो कोयर गांवांतल्यान एकठांय जाता ताचो विलो लावपा खातीर व्हर्मी कंपोस्ट तयार करपाचें काम लेगीत चल्लां. म्हळ्यार सुखेत मॉडलचे 4 लाव थेट दिश्टी पडटात. एक म्हळ्यार गांवाक प्रदुशणा सावन मुक्ती, दुसरें म्हळ्यार गांवाक घाणी सावन मुक्ती, तिसरें म्हळ्यार गांवच्या लोकांक रांदपा गॅस सिलिंडर खातीर पयशे आनी चौथें म्हळ्यार गांवच्या शेतकारांक जैवीक सारें. तुमी विचार करात, अशे तरेचे यत्न आमच्या गांवांची शक्ती कितली वाडोवपाक शकतात. होच तर आत्मनिर्भरतेचो विशय आसा. हांव देशांतल्या दरेका पंचायती कडेन मागतां की अशें कितें तरी तांच्या वाठारांत करपाचो विचार तांणी करचो. आनी इश्टानो, जेन्ना आमी एक मोख घेवन मुखार सरतात तेन्ना फावो तो परिणाम मेळटलो हें निश्चित आसता. आतां पळयात,
आमच्या तमिळनाडूच्या शिवगंगा जिल्ह्यातली कांजीरंगाल पंचायत. पळयात ह्या ल्हानशा पंचायतीन कितें केलें. हांगा तुमकां वेस्ट सावन वेल्थचो आनीक एक मॉडेल पळोवपाक मेळटलो. हांगा ग्रामपंचायतीन थळाव्या लोकां वांगडा मेळून कोयरांतल्यान वीज तयार करपाचो एक लोकल प्रोजेक्ट आपल्या गांवांत लायला. पुराय गांवांतल्यान कोयर एकठांय जाता, ताचे वरवीं वीज तयार जाता आनी उरिल्ले प्रॉडक्ट्स कीटनाशक म्हूण विकतात. गांवांतल्या ह्या पॉवर प्लांटची क्षमता दिसाक 2 टन कोयर विलो लावपाची आसा. हाचे वरवीं तयार जावपी वीज गांवांतल्या स्ट्रीट लायट्स आनी हेर कामां खातीर वापरतात. हाचे वरवीं पंचायतीचो पयसो तर वाटावताच, तो पयसो उदरगतीच्या हेर कामां खातीर वापरतात. आतां म्हाका सांगात, तामिळनाडूच्या शिवगंगा जिल्ह्यांतली एक ल्हानशी पंचायत आमकां सगळ्या देशवासियांक कितें तरी करपाची उर्बा दिता काय ना. हांणी तर कमालूच केल्या. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात आतां भारताच्या शिमा मेरेन मर्यादीत ना. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत लेगीत मन की बातची चर्चा जाता. आनी विदेशांत रावपी आमचे भारतीय समुदायाचे लोक आसात ते लेगीत म्हाका जायती नवी नवी म्हायती दितात. आनी म्हाका लेगीत केन्ना केन्ना मन की बात वरवीं विदेशांत जे वेगळे कार्यक्रम चलतात ताची खबर तुमचे वांगडा करपाक खूब बरें दिसता. आयज लेगीत हांव तुमचो परिचय कांय अशा लोकां कडेन करून दितलो, मात ताचे आदीं हांव तुमकां एक ऑडियो आयकुपाक सोदतां. मातशें बारीकसाणेन आयकयात. नमो नमः सर्वेभ्यः. मम नाम गंगा. भवन्तु शृण्वन्तु रेडियो यूनिटी 90 FM. एक भारत श्रेष्ठ भारत. अहम् एकता मूर्तयाः मार्गदर्शिका एवं रेडियो यूनिटी माध्यमे आर्जे अस्मि. अद्य संस्कृत दिनम् अस्ति. सर्वेभ्यः बहवः शुभकामनाः अस्ति. सरदार वल्लभभाई पटेल महोदयस्य लोहपुरुषः इति उच्यते. 13विंशतिसहस्रतमे वर्षे लोहसङ्ग्रहस्य अभियानं प्रारब्धम्. 34+ टन् परिमितं लोहस्य गलनं कृतम्. झारखण्डस्य एकः कृषकः मृद्गरस्य दानं कृतवान्. भवन्तु शृण्वन्तु रेडियो यूनिटी 90 FM. एक भारत श्रेष्ठ भारत. रेडियो यूनिटी 90 FM. रेडियो यूनिटी 90 FM. इश्टानो, भाषा तर तुमकां कळल्याच आसतली. ही रेडिओचेर संस्कृतांत चर्चा चल्ल्या आनी ज्यो उलयतात त्यो आसात आरजे गंगा. आरजे गंगा गुजरातच्या रेडिओ जॉकीजच्या ग्रुपच्यो एक वांगडी आसात. तांचे हेर वांगडी लेगीत आसात, जशे की आरजे नीलम, आरजे गुरू आनी आरजे हेतल. हे सगळे लोक मेळून गुजरातांत केवडिया वाठारांत ह्या खिणाक संस्कृत भाशेचो मान वाडोवपाच्या वावरांत आसात. आनी तुमकां खबर आसा न्हय की केवडिया तेंच आसा जंय संवसारांतलो सगळ्यांत व्हड स्टॅच्यू, आमच्या देशाचो अभिमान, स्टॅच्यू ऑफ युनिटी जंय आसा, त्याच केवडियाची गजाल हांव करतां. आनी हे सगळे अशे रेडिओ जॉकी आसात जे एकाच वेळार जायत्यो भुमिका घेतात. हे गायड म्हण लेगीत सेवा दितात आनी तेच वांगडा कम्युनिटी रेडिओ इनिशिएटीव्ह रेडिओ युनिटी 90 FM ताचे लेगीत संचालन करतात. हे आरजेज आपल्या आयकुप्यां कडेन संस्कृत भाशेंत उलयतात, तांकां संस्कृतांत म्हायती दितात. इश्टानो, आमचे कडेन संस्कृत विशीं म्हणा. अमृतम संस्कृतम मित्र, सरसम सरलम वचः, एकता मूलकम राष्ट्रे, ज्ञान विज्ञान पोषकम. म्हळ्यार आमची संस्कृत भाषा सरस लेगीत आसा, सरल लेगीत आसा. संस्कृत आपल्या विचार, आपल्या साहित्याच्या माध्यमांतल्यान ज्ञान, विज्ञान आनी राष्ट्र एकतेचें पोशण करता, ताका घटमूट करता. संस्कृत साहित्यांत मानवता आनी ज्ञानाचे अशेंच दिव्य दर्शन आसा जें कोणाकूय आकर्शीत करपाक शकता.
हालींच म्हाका जायत्या अशा लोकां विशीं जाणून घेवपाची संद मेळ्ळी जे विदेशांत संस्कृत शिकोवपाचें काम उर्बा दिवपी काम करतात. अशेच एक व्यक्ती आसात श्रीमान रटगर कॉर्टेनहॉर्स्ट, जे आयर्लंडांत संस्कृतचे नामनेचे विद्वान आनी शिक्षक आसात आनी थंय भुरग्यांक संस्कृत शिकयतात. हांगा आमचे उदेंते कडेन भारत आनी थायलंड मजगतीं सांस्कृतीक संबंद घटमूट जावपाक संस्कृत भाशेची म्हत्वाची भुमिका आसा. डॉक्टर चिरापत प्रपंड विद्या आनी डॉक्टर कुसुमा रक्षामणी दोगूय थायलंडांत संस्कृत भाशेच्या प्रचार प्रसारांत खूब म्हत्वपूर्ण भुमिका घेतात. तांणी थाई आनी संस्कृत भाशेंत तुलनात्मक साहित्याची निर्मिती लेगीत केल्या. अशेच एक प्रोफेसर आसात श्रीमान बोरिस जाखरीन. रशियांत मॉस्को स्टेट युनिव्हर्सिटींत ते संस्कृत शिकयतात. तांणी जायते सोद निबंध आनी पुस्तकां प्रकाशीत केल्यात. तांणी जायत्या पुस्तकांचो संस्कृतांतल्यान रशियन भाशेंत अणकार लेगीत केला. हेच तरेन सिडनी संस्कृत स्कूल ऑस्ट्रेलियाच्या त्या मुखेल संस्था मजगतीचें एक आसा जंय विद्यार्थ्यांक संस्कृत भाशा शिकयतात. हें स्कूल भुरग्यां खातीर संस्कृत ग्रामर कॅम्प, संस्कृत नाटक आनी संस्कृत दीस सारख्या कार्यावळींचें लेगीत आयोजन करता. इश्टानो, हालीं तेंपार जे यत्न जाल्यात ते वरवीं संस्कृत संदर्भांत एक नवी जागरूकता आयल्या. आतां वेळ आसा की ह्या दिशेन आमी आमचे यत्न आनीक वाडोवचे. आमचें दायज सांबाळून दवरप, नव्या पिळगे कडेन दिवप हें आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य आसा आनी फुडारांतल्या पिळग्यांचो ताचेर हक्क लेगीत आसा. आतां वेळ आसा ह्या कामा खातीर लेगीत सगळ्यांचे यत्न आनीक वाडचे. इश्टानो, जर तुमी अशा तरेच्या यत्नांत जोडिल्ल्या खंयच्याय व्यक्तीक जर वळखतात, अशी कसलीय म्हायती तुमचे लागीं आसा जाल्यार उपकार करून #सेलिब्रेटिंग संस्कृत वांगडा सोशल मिडियाचेर ताचे कडेन संबंधीत म्हायती दियात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फुडल्या कांय दिसांत विश्वकर्मा जयंती येवपाची आसा. भगवान विश्वकर्माक आमचे कडेन संवसाराच्या सृजन शक्तीचें प्रतीक मानतात. जो कोणी आपल्या कुशळटाये वरवीं खंयच्याय वस्तूंचें निर्माण करता, सृजन करता, तें शिवणकाम आसूं, सॉफ्टवेअर आसूं वा सॅटलायट, हे सगळे भगवान विश्वकर्माचें प्रकटीकरण आसा. संवसाराक स्किलची वळख आयज नव्यान जाता. मात आमच्या ऋषींनी तर हजारांनी वर्सां सावन स्किल आनी स्केलचेर भर दिला. तांणी स्किलाक कुशळटायेक आस्थे कडेन जोडून आमच्या जिणेच्या दर्शनाचो वांटो केला. आमच्या वेदांत लेगीत जायतीं सूक्त भगवान विश्वकर्माक समर्पीत आसात. सृश्टीच्यो जितल्यो व्हड रचना आसात, जी नवीं आनी व्हड कामां जाल्यांत, आमच्या शास्त्रांनी ताचें श्रेय भगवान विश्वकर्माकूच दिलां. हे एके तरेन ह्या गजालीचें प्रतीक आसा की संवसारांत जें कितें डेव्हलपमेंट आनी इनोव्हेशन जाता तें स्किल्स वरवींच जाता. भगवान विश्वकर्माची जयंती आनी तांच्या पुजे फाटल्यान आशिल्ल्यो ह्योच भावना आसात. आनी आमच्या शास्त्रांनी हें लेगीत सांगलां, विश्वस्य कृते यस्य कर्म व्यापारः स विश्वकर्मा. म्हळ्यार जो सृष्टी आनी निर्माण कडेन सगळीं कामां करता तोच विश्वकर्मा आसा. आमच्या शास्त्रांच्या नदरेंतल्यान आमच्या भोंवतणी निर्माण आनी सृजनांत आशिल्ले जितले स्किल्ड, कुशल लोक आसात ते भगवान विश्वकर्माचे दायज आसात. तांचे बगर आमी आमच्या जिणेची कल्पना लेगीत करपाक शकनात. तुमी विचार करात, तुमच्या घरांत विजेची कितें आडमेळ आयली आनी तुमकां कोणूच इलेक्ट्रिशियन मेळ्ळो ना जाल्यार कितें जातलें? तुमच्या मुखार कितली व्हड आडमेळ येतली. आमची जीण अशाच कितल्याशाच स्किल्ड लोकांक लागून चलता. तुमी तुमच्या भोंवतणी पळयात. लोखणाचें काम करपी आसूं, मातयेची आयदनां करपी आसूं, लाकडाचें सामान तयार करपी आसूं, विजेचें काम करपी आसूं, घरांत पेंट करपी आसूं, नितळसाण कामगार आसूं, ना जाल्यार मोबायल लॅपटॉप रिपेर करपी,
हे सगळे इश्ट तांच्या स्किल्स लागूनच आमी तांकां वळखतात. आधुनीक स्वरुपांत हे लेगीत विश्वकर्माच आसात, मात इश्टानो हाचो आनीक एक आयाम लेगीत आसा आनी तो केन्ना केन्ना हुस्को लेगीत निर्माण करता. ज्या देशांत जंयच्या संस्कृतींत, परंपरेंत, विचारांत, कुशळटायेंत स्किल मॅनपॉवराक भगवान विश्वकर्मा कडेन जोडला, थंय स्थिती कशी बदल्ली. एका काळार आमच्या पारिवारीक जिणेचेर, समाजीक जिणेचेर, राष्ट्र जिणेचेर कुशळटायेचो व्हड प्रभाव आसतालो. मात गुलामीच्या कालखंडांत ह्या कुशळटायेक अशे तरेचो सन्मान दिवपी भावना ल्हव ल्हव विस्मृत जाली. विचार असो जालो की कुशळटायेचेर आधारीत कामाक ल्हान समजुपाक लागले आनी आयज तुमी पळयात पुराय संवसार सगळ्यांत चड कुशळटाय म्हळ्यार स्किल्सचेर भर दिता. भगवान विश्वकर्माची पुजा लेगीत फकत औपचारीकतेन पुराय जायना. आमी कुशळटायेक सन्मान दिवचो पडटलो, कुशळ जावचे खातीर मेहनत करची पडटली, कुशळ आशिल्ल्याचो अभिमान आसचो पडटलो. जेन्ना आमी कितें ना कितें नवें करतात, कितें तरी इनोव्हेट करतात, कितें तरी अशें सृजीत करतात जे वरवीं समाजाचें हित सादता, लोकांची जीण सोंपी जाता, तेन्ना आमची विश्वकर्मा पुजा सार्थक जाता. आयज संवसारांत स्किल्ड लोकांक संदीचो कसलोच उणाव ना. उदरगतीचे कितलेशेच रस्ते आयज स्किल्स वरवीं तयार जातात. तर येयात, हे खेपे आमी भगवान विश्वकर्माच्या पुजेचेर आस्थे वांगडाच तांच्या संदेशाक लेगीत आपणावपाचो संकल्प करुया. आमच्या पुजे फाटलो भाव होच आसपाक जाय की आमी स्किल्सचें म्हत्व समजुचें आनी स्किल्ड लोकांक, मागीर ते कसलेंय काम करपी आसूं, तांकां पुराय सन्मान दिवचो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हो वेळ स्वतंत्रतायेच्या 75व्या वर्साचो आसा. ह्या वर्सा तर आमी दर दिसा नवे संकल्प घेवपाक जाय, नवे विचार करपाक जाय आनी कितें तरी नवें करपाची आमची भावना वाडोवपाक जाय. आमचो भारत जेन्ना स्वतंत्रतायेची 100 वर्सां पुराय करतलो तेन्ना आमचे हे संकल्प ताच्या यशाच्या बुनयादींत दिश्टी पडटले. हे खातीर आमी ही संद वचपाक दिवंक जायना. आमी हातूंत आमचें चडांत चड योगदान दिवपाक जाय आनी ह्याच यत्नां मदीं आनीक एक गजाल याद दवरपाक जाय, दवाई भी कडाई भी. देशांत 62 कोटी परस चड व्हॅक्सिनचे डोस दिल्यात, मात तरी लेगीत आमी सादूरकाय बाळगुपाक जाय, सतर्कता राखपाक जाय. आनी हय, सदां भशेन जेन्ना जेन्ना तुमी कितें तरी नवें करतात, नवो विचार करतात, तेन्ना तातूंत म्हाका लेगीत निश्चित आस्पावीत करात. हांव तुमच्या चीट आनी मॅसेजीसची वाट पळयतां. ह्याच कामने सयत तुमकां सगळ्यांक येता त्या सगळ्या परबां खातीर परतून एक फावट खूब खूब परबी, खूब खूब धन्यवाद. बहुत बहुत धन्यवाद. नमस्कार.